साखळी कारापूर वाटारात खेळामळ आणि कोयराच्या शेळीच्या प्रकल्पामध्ये गैर पेटला. या वाटारातले हे एकोडे खेळामळ पण पंचायतीक ते खटकताशे दिसता. भुरग्यांच्या विकासाच्या नदरेन हो ग्राउंड महत्वाचो. हांगा आणि कसलेच प्रकल्प येऊक दिवचे नात. कारापूरकार तेमाक पेटल्यात. पळयात पुराय बातमी. साखळी कारापूरचे खेळामळ वादात सापडला. थळावे सांगतात ते प्रमाण हांगा पंचायतीन कोयराचे शेडीक मान्यताय दिला. खंय थळाव्यांनी पंचायती कडेन लेखी विरोध परगटायलो तरी पंचायत काना मनार घेयना. थळावे फुरियोस जाल्यात. आयकात तांकां. आमचो जो ग्रावंड आसा पळय थंय आमकां ग्रावंडूच जाय. कित्याक कारापूर गांवान फक्त एकूच ग्रावंड आसा तोच आसा. तोच आमचे कडेन फक्त ह्या बॉडी कडेन मागणी एकनीच आहा की तूं आमकां ग्रावंड करून दिया. तुमी नाकाल्ले प्रकल्प थंय हाडून ते फक्त लोकां बरोबर तुमी थंय घाण दिता लोकांक आनी कांयच दिना. लोकांक फिटनेस आनी थंय उरपाक जाय जाल्यार तो ग्रावंड जाय. आमी आतां कशें आमी खेळून थंय येयल्ले आसा पूण आमची आतां भुरगीं आसतली तांकां थंय खेळपाक जाय. ताका लागून आमी चड हे करता. कित्याक की थंय ग्रावंड जालो काय फुडें खंय तरी भुरगीं आमची खंय तरी वयर सरोंक जाय. थंय घाण येयली की ती फक्त वासूच बसतलो आनी कांयच जावचें ना. आनी फुडें स्कूल आसा थंय आनी प्लस स्कुलू आसा. ऑलरेडी थंय भुरगीं हळूहळू कमी जाल्या. त्या वासाक मागीर भुरगीं थंय येवपाची बंद जातली मागीर. सो तो मेजर हे आसा. आमी एक पयली लॅटर दिल्ले पंचायतीक की जो ग्रावंड आसा हांगा त्या ग्रावंडाचेर दुसरी कसलीच एक्टिविटी करची न्हू. जाल्यार आयज पंचायतीन जबरदस्ती थंयसर कचऱ्याची शेड घालपाचो प्रकल्प सुरू करपाक जेसीपी हाडून काम सुरू केल्लें. ते आयज भुरग्यांनी गांवांतल्या लोकांनी मेळून ते बंद निवडले आनी ते थंयसर कांयच करूंक दिवंक ना. तशेंच आयज आमी एक लॅटर घेवन येल्ले पंचायतीक दिवपाक. जाल्यार हांगासर सरपंच अबसेंट आसा. लॅटर इनवर्ट करून घेतला तेंच्यांनी पूण आन्सर करपाक आमकां कोण ना. तशेंच आयज हांगासर आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर श्री प्रताप सिंग रावतजी राणेजी हांगा येवन तेंच्यांनी पयले ते सायड पयली आनी तेंच्यांनी आमकां सगळ्यांक सपोर्ट दिला की थंयसर शेड कांय जावची ना. फक्त ग्रावंडूच जातलो म्हणून आपलो तुमकां फूल सपोर्ट आसा म्हणून सांगला. ते येवन विजीट करून गेल्ले आसा. तशेंच सगळ्या लोकांनी मेळून थंय तांकां सांगलें की आमकां थंयसर ग्रावंडूच जाय दुसरें कांय नाका म्हणून. तशें ताणें आश्वासन दिलें आमकां ते ग्रावंडाक आमी फूल सपोर्ट आसा म्हणून. तेन्ना आमी थंयसर कसलीच शेड करपाक दिवचें ना. आमकां थंय फक्त ग्रावंड जाय. ग्रावंडा शिवाय कांयच जावचें ना. पुलीस प्रोटेक्शन हाडून आयज पंचायतीन ती जबरदस्ती करपाक प्रयत्न केल्लो पण तांचो तो प्लॅन आयज अनसक्सेसफूल जाल्लो आसा. तेन्ना थंयसर कांयच करूंक दिवचें ना अशें सगळ्यांचें मत आसा. न्ही सरपंच कितें म्हणटा. सरपंच येवपाक तयार ना आनी उलोवपाकूय तयार ना ते हेजेर. तो कॅबिनान ना आतां थंयसर आनी आपयल्यारूय तो येयना. इवन थंयसर बीडीओचे ऑफिसरांतले ऑफिसर येयले तेंच्यांनी ताका आपयलो तरी तो येवंक ना. म्हणजे तितून तेजे कितें तरी स्वताचे इंट्रस्ट आसा अशें दिसता आमकां. म्हणून तो आयज अबसेंट रावला. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर, ओमकार देशप्रभू.